Cortalim agriculture marketing cooperative society ही आमी घडोवन हाडलेली. आनीक तुमकां खबर आसा, जेन्ना हांव कोर्ताली जेन्ना कसलें एक एसोसिएशन करता जाल्यार हांव कोर्ताली घालूनच हांव एसोसिएशन करता. तुमकां कितली आमची एसोसिएशनां, जायती आमची एसोसिएशनां आसात, पूण हें आमचें आज जें इनोग्रेशन केल्लें आहा आमचें कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटी. आनी ही सोसायटी घडपाक कारण म्हणल्यार एकूच, जें आमकां लोकांक कितें सोंपेंपण जाय. जेन्ना तुमकां खबर आसा आमची भाजी जो पालो जो हें आसा, कॅबेज बी बाकीचे सगळे वेजिटेबल आसा, हें वेजिटेबल आमकां लोकांक कितेंय तर कमी रेटीर मेळचें अशें म्हणून आमची एक इत्सा आसा. ताका लागून हें आयज आमी घडोवन हाडलेलें आसा. म्हाका दिसता हो आमचो लोक जो आमचो बेनिफीट घेतलो. आनी तुमकां खबर आहा जे आमी जी एसोसिएशनां केल्या ती कितलींच्या म्हणजे लागीं एसोसिएशन आसा, जो कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, कोर्ताली कला केंद्र आसा, कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी आसा. आतां रिसेंटली आमी कोर्ताली डेअरी कॉपरेटीव सोसायटी केल्ली आसा, तशीच कोर्ताली फिशरीज कॉपरेटीव सोसायटी केल्ली आसा. हे जायते आम फेसिलिटी कित्याक लोकांक आमचें कितेंय तर मेवचें, कित्याक तर आदार जावचो, हाका लागून आमी एक्चुअली तो मुद्दो तुगेलो बरो आसा. कित्याक आतां आमचो गणेश चतुर्थी पावल्ली आसा. आमचें डिस्कशन एक्चुअली आमचें चालू आहलें. हांव तुका सांगूया, पूण तरी आसतना म्हाका चालू आसा, प्रोसेस चालू आसा. जाता ते भाशेन आमी हो नाल्ल दिवपाक, पूण म्हाकाय नाल्ल कोणा कडच्यान तर मेळपाक जाय, तो केश करून हाडपाक जाय. तो हांव एक्चुअली आमचे कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटींग सोसायटीन आमी पयलीं नाल्ल हाडटाले. आतांय आमकां तर मेवलो जाल्यार आमकां नाल्ल हाडून आमी लोकांक जाता ते भाशेन आमी सवाय दिवपाक आमी ट्राय करतले. सोसायटी आयज तेंच्यांनी ओपन केल्ली आसा. हॉर्टिकल्चर लोकांक जाय तो हेल्प जाय ती म्हणून तेंच्या आयज हॉर्टिकल्चर स्टार्ट केल्लें आसा. हें जावन आसा आमचें घरांतलें मेन जेवणाचें हें कशें वेजिटेबल आसप म्हणल्यार, आनी जितलें तें सवाय मेवतलें तितलें आमकां आनी बरें जातलें. आनी लोक हांव मागता लोकांक लागून, लोकां कडेन की तेंच्यांनी तें येवचें आनी हिंगा हॉर्टिकल्चर वेजिटेबल व्हरचें. फार्मर्सांक लागून ते वेजिटेबल हें करपाक सबसिडी रेटान दिवपाक. सो असलो आमदार आमकां इतले वर्सां मेळोना. सो ग्रास रूट लेवलाचेर सावन वयर वयर येयला त्या मनशाक कळटा what is the need, wants जायत जाणां दिश्टी पडटा. निड्स चोवपाक मनीस न्हू आज म्हाका दिश्टी पडटा हो आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जो आमदार आमकां बाबा आंतोन वाज मेळ्ळा. तेच भाशेन तेजी गोरकांत आमची झेड पी बाय मेसियन तेणें खूब काम करून दाखयलां की आपल्याची कॅपेसिटी आहा. गोवोरमेंट आज तेमचे बराबरी आहा. सो गोवोरमेंटा कडच्यान कितले स्किमी ज्यो येता त्यो आमकां आज पावयल्ल्यो आहा.